म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान सद्याक येवपाचें कारण म्हणजे एक दुखद गोष्ट सध्या म्हापसा खोर्ले हांगासर सद्याक घडलेली आसा। ही दुखद गोष्ट म्हणजे एक 35 ते 40 वर्साचो एक भुरगोच आसा, हो एका शॉपाचेर कितें घेवपा खातीर येयलो आनी घेवन जाल्या उपरांत मातसो उपरांत तेका खंय तरी बरें दिसना म्हणून तो त्या शॉपा कडेन बसलो आनी शॉपाच्या कुशीक एक घर आसा त्या घरा कडेन तो भितर वचून रावलो आनी तेका खंय ना खंय बरें दिसना म्हणून तेंचे जे कोणाच्या घरान भितर गेल्लो तांकां ताणें सांगलें। त्या घरांतली जी फॅमिली येयली आनी ताका पळयलें जाल्यार तो थंय वोकोंक लागलो म्हणून तेंच्यांनी 108 कॉल केलो। 108 कॉल करून कमीत कमी खंय अर्दे वर जावन गेले। 108 जी आसा ही टायमार थंय पावोंक ना, ह्या कारणाक लागून जेंच्या घरान तो भितर गेल्लो पळय आनी बरें दिसना म्हणून तांकां सांगताले ते फॅमिली आपल्या प्रायवेट गाडयेन घालून ताका म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान हाडपाक तेंच्यांनी ट्राय केलो, पूण इतल्यान अर्दे वर जाल्या उपरांत 108चो कॉल जो आसा हो त्या फॅमिलीक गेलो आनी सांगलें की आमी ऑलमोस्ट फोरवरच्यान येता म्हणून, कित्याक म्हापशेच्यान गाडी खंय येवंक ना, ह्या कारणान ही 108 एम्ब्युलन्स एमर्जन्सी सर्वीस जी आसा ही फोरवरच्यान येता म्हणून तेंच्यांनी सांगलें। अर्द्या वरा उपरांत 108 सर्वीस जी आसा ही पावली ती बोडगेश्वर देवळा कडेन पावली। त्या टायमार जी फॅमिली आसा तेंच्यांनी आपल्या प्रायवेट गाडयेन घालून तांकां सांगलें की तुमी थंयच रावा म्हणून, आपण प्रायवेट गाडयेन घेवन ताका येता म्हणून। तेच्या उपरांत प्रायवेट गाडी येता आनी ताका 108 घालून त्या म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान हाडलो आनी म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान जेन्ना हाडलो त्या टायमार खूब वेळ जालो आनी आतां अशी इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा की ज्या भुरग्याक हांगासर हाडलो तो भुरगो जो आसा हो सद्या हयात ना, ताजो जीव सोंपलेलो आसा अशी इन्फॉर्मेशन सद्याक मेळ्ळी आसा। ज्या प्रायवेट गाडयेन घालून त्या भुरग्यान हांगासर हाडला तेणे आमकां सांगताना तेणें सांगलें आसा की 108 टायमार पावना आनी त्या भुरग्याचो जीव खंय तरी गेल्लो आसा अशी इन्फॉर्मेशन सद्याक आमकां मेळिल्ली आसा। पुराय कितें अपडेट आसा पळय ते आमी त्या भुरग्या कडेन जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया। अशें खंय ना खंय दिसण्याक येता की टोटल नॅग्लिजन्सपणा खंय ना खंय जाल्ली आसा की 108 जी एमर्जन्सी सर्वीस आसा ही टायमार प्रोवायड जावंक ना। ह्या कारणाक जर एमर्जन्सी सर्वीस जर म्हापसान पावना जाल्यार पयशान येता आमचो खूब टायम जाता आनी अशी खंय ना खंय गजाली घडत आसात। अशीच अपडेट जी भुरगो जो हयात गेलो तेच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन जी आसा आमी सदांच तुमचे मेरेन पावयत रावतले। पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर। हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान। नांव सांग तुजें? मेरा पंकज जल्मी, हांव खोर्ले रावता। खोर्ले खंय? हॉली क्रॉस हॉस्टेला ऑपोजीट उसपकर जंक्शन आसा पळय थंयसर म्हापसा। हय म्हापसा। पंकज कितें जालें? जालें अशें की एक 3 सुमार आमच्या घरा कडेन जनरल स्टोर आसा म्हज्या काकाचो। त्या जनरल स्टोरार एकटो दिनेश म्हणून कोरगांवकर म्हणून तो येयलो थंयसर आनी तो आपल्याक बरें दिसना म्हणून थंय बसलो म्हणून वकूंक येता म्हणपाक लागलो आनी जनरल स्टोरा वयली आमच्या काकाच्या सोडा घेतली पियालो आनी वकलो थंयसर आनी पडलो। सो ह्या गोश्टीक अरावंड 5 मिनटां भितर जाले। 3-5 काय कितें म्हाका म्हाज्या काकीन आपयलो आनी अशें जालां म्हणून सांगलें। मागीर हांवें ताबडतोब सोमतो 108 कॉल केलो इमर्जन्सी सर्विसाक। 108 कॉल केलो, फर्स्ट कॉल केलो, तेंच्यांनी म्हणपाक एड्रेस बी विचारलो, केस विचारली आनी सांगलें कितें हांवें तांकां सांगलें सगळें जालां कितें कशें कितें तें म्हणपाक लागलें धाडटा तुका कॉल करतलें एम्ब्युलन्स। 10 मिनटां जालीं एम्ब्युलन्स कॉल करता म्हणून परत कॉल केलो हांवें। जाल्यार म्हाका तेणी रिस्पॉन्स येयलो असो की तेंच्यांनी सांगलें की म्हापसा एम्ब्युलन्स ना, परवरीसून तुमकां एम्ब्युलन्स अरेंज करून धाडटा म्हणून। सो फॉर दॅट एटलिस्ट हाफ एन आवर गेलो। हाफ एन आवर गेल्या फुडें मागीर जालें कितें की हांव ताका तो पेशंट आसलो ताका ब्रिदींग प्रॉब्लम जाताले तो कितें जातालें तें आमकां कळना, बट जालें अशें की तो सारको फडफडपाक लागलो म्हणून आमी ताका हांवें म्हाज्या पर्सनल गाडयेन घातलो आनी एम्ब्युलन्सवाल्या कडेन कॉर्डिनेट करून ताका गांधी हेजे कडेन बोडगेश्वर देवस्थाना कडेन थंयसर पर्यंत तेन्ना पर्यंत पावली ट्रॅफिकान। सो हांवें ताबडतोब ताका तेन्ना त्या गाडयेन ट्रान्सफर केलो आनी आतां आजिलोन हाडला डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान। पूण हांगा तर आतां अशें कळून येता की ताका पल्स मेळना म्हूण सांगता, पूण आतां कितें तें तेंच्यांनी अजून सांगूंक ना आमकां। ओके, पण म्हाजें अशें मागणें आसा गव्हर्मेंटा कडेन हेल्थ सर्विसिसां कडेन। म्हापसा आतां आमचें येदें व्हडलें म्हापसा आसा, नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हें हांगासर आमी म्हणटा, पण हांगा एम्ब्युलन्सीस ना। असो एक लास्ट टायम अशेंच 2 म्हयने पयलीं म्हाज्या काकाकूय अशेंच जाल्लें तेन्ना हांवें अशेंच 108 फोन केल्लो आनी एम्ब्युलन्साक तेन्ना आपयल्लो तेन्ना ती एम्ब्युलन्स ऑलमोस्ट 35 मिनिट्साच्या लेट येयल्ली। सो तेन्ना बी अशेंच जाल्लें, पूण आतां अशें आसा की आमचे गव्हर्मेंट म्हणटा हेल्थ इज सगळ्यान इम्पॉर्टंट म्हणटा, बट आजच्या तारखेन एम्ब्युलन्सीस म्हापसान ना। आतां 108 म्हणटा सर्विसीस 5 मिनटान पावता, म्हापशान पावना। म्हापशा पुलीस स्टेशन 5 मिनटां आहा खोर्ले कडसून, फायर डिपार्टमेंट 5 मिनटां आसा, पण ते कांयच पावना। हे हॉस्पिटल स्वता 10 मिनटांच्या डिस्टन्साचेर आसा, पूण ते बी पावना। आज एक लायफ जर वचत जाल्यार ताका रिस्पॉन्सिबल टोटल गव्हर्मेंट अशें म्हाका तरी दिसता, कित्याक जर हेल्थ सर्विसीस अशें चलता एम्ब्युलन्सीस ऑन टायम येयना जाल्यार रिस्पॉन्सिबिलिटी कशें जातली इतकेंच।
कितें कळलां की कितल्यो गाडयो सद्याक आसा कितें? आतां हांवें जेन्ना 108च्या ते ड्रायव्हराक विचारलें जाल्यार तुमी म्हटलें कशें कितें एम्बुलन्स कितें आसा तो म्हणटा आमी परवरीसून येयलो, हांगासली एम्बुलन्स म्हणटा 15 दीस जाले ब्रेकडावन जाला जी म्हापसाक आसा. आनी हांगासरूच आनी एक एम्बुलन्स तुमी पळयता ती म्हणटा ती ही एम्बुलन्स म्हणटा शिवोलची काय खंयसर तरी म्हणटा. आतां जर अशें जालें शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सीक एक एम्बुलन्स अशें म्हापसाक एक एम्बुलन्स जाल्यार कशें जातलें? एका टायमार एकूच जर जाता जाल्यार बाकीच्या लोकांनी थंयसरूच जीव सोडचो पडटलो कळ्ळें. आनी अशें दिसता की पळोवंक गेल्यार फाटल्यान सुद्दां एम्बुलन्सीज 108 अश्यो पडलेल्यो आसा वीच आर नॉट सर्विस्ड आय गेस कळ्ळें. सो त्यो गव्हर्मेंटा कडेन इतकीच मागणी आसा की त्यो ॲटलिस्ट एम्बुलन्सीज किंवा इमर्जन्सी सर्विसीस कितें आहा त्यो सगळ्यो ऑन अप टू डेट दवरपाच्यो, कारण कोणाचो लायफ वाचप हें सारकें इम्पॉर्टंट आसा आयचे तारखेर. म्हणजे म्हापशेची जी 108 आसा एम्बुलन्स सर्वीस आसा पळय ती ब्रेकडावन जाल्या म्हणून सांगल्या. ते आतां म्हाका तेंच्या ड्रायव्हरान तो सांगलें तेणें म्हाका की 15 दीस जाले की ती ब्रेकडावन जाल्या म्हणून 108 सर्वीस तेंची गाडी कितें आहा एम्बुलन्स पळय ती तशें. ओके सो हें वाडोवपाची गरज आसा हांगासर. एम्बुलन्सीज ऑब्वियसली वाडोवपाकूच जाय, कित्याक म्हापसा आमची येदे व्हडली आतां सिटी आसा, वन ऑफ द 4 मेजर सिटीज इन गोवा, आनी एक एम्बुलन्स म्हापसान ती बी ब्रेकडावन जालेली आसा जाल्यार कशें चलतलें? हांगासर लोक इतके आहा, पॉप्युलेशन इतकें आहा, आमचे रस्ते बॅड आसा, एक्सिडंट केन्ना कोणाक कितें जाता कांय कळना. जर एम्बुलन्स टायमार पावना जाल्यार ऑब्वियसली लायफ लॉस जातलोच. सो आतां तेजें कंडिशन कितें कळलां काय? आतां ज्या पर्यंत तेजें कंडिशन आहा त्या पर्यंत पल्सीस मेळना अशें म्हणी, पण आतां अजून पर्यंत कितें जालां कितें ना तें खबर ना. आमी आमच्या भायर आसा. येस.